सो तुम्ही आयज स्टेट एक्झिक्युटीव मिटींग घेतली कितें डिसिजन्स बीन जाले? एक म्हणल्यार BJP भारतीय जनता पार्टीची जी सिस्टम आसा संघटन प्रक्रिया ती आमी सगळी फॉलो करता. आमचे माननीय नितीन नबीनजी जे अध्यक्ष आसा तांचे संघटनेचेर बारीक लक्ष आसा आनी तातूंतल्यान तांच्यांनी जे प्रोग्राम्स दिल्ले असतात ते सगळे प्रोग्राम आमी सकयल स्तरा कडेन पर्यंत व्हरतात. उदाहरणान आमच्या आतां जे प्रशिक्षण जे चलता सगळीं जी मंडळां जाल्लीं आसा त्या सगळ्या मंडळांची प्रशिक्षणां चालू आसतात. म्हणजे त्या मंडळां भितर 31 जाणांची आमच्या मंडळाची टीम आसतली, बुथांचे प्रमुख आसतले, BLA आसतले, काही पंच सरपंच किंवा ते आमचे जे कोण कॉर्पोरेटर आसात आनी प्रमुख कार्यकर्ते आसात अशे एक 100 जाणांची 80 ते 100 अशे जाणांचे तांचे प्रशिक्षण वर्ग हे सगळे वर्ग जे आसात ते वर्ग पूर्ण गोंयांत चालू आसात आनी आतां पर्यंत 40 मतदारसंघांतले आमचे जवळ जवळ 28-30 वर्ग आसा ते पूर्ण जाल्ले आसात. उरिल्ले जे एक 2 दिवस 1 रात्री अशें जे ताजो हें आसा स्ट्रक्चर ते आसा ते फाल्यां हो म्हयनो मंथ एंड म्हणजे पयलो वीक पर्यंत पूर्ण जावंक जाय. ताजे नंतर जिल्हा डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर आमचे प्रशिक्षणाचे वर्ग आसतले, ताजे नंतर स्टेटीचे आसतले. अशे देशभरान ह्या प्रशिक्षणाच्या वर्गांतल्यान 70 ते 80 लाख वक्ते निर्माण करप मंडळाच्या हातूंत भितर थंयच्या भारतभर असो एक 4 झोन जे आसात. एक बेंगलोर म्हणजे आमचो वेस्ट आमचो ईस्ट हांगासरलो सावथाचो झोन जो वेगळो आसा, मागीर नॉर्थ वेगळो, अप्पर नॉर्थ वेगळो, अशे जे 4 झोन आसा ते 4 झोनांतल्या वेगवेगळ्या जाग्यांनी ताजे प्रशिक्षणाच्या वर्गांचे कार्यक्रमाचे नुसार तांच्यो बैठको जाता आनी तातूंत अपडेटेड जाता ताजी मिटींग. ताजे नंतर दुसरी केली आसा की ती म्हटल्यार आमचे हांगा 2 म्हयन्यांनी एकदां कोर कमिटीची मिटींग जावंक जाय. ताजेर रजिस्टर, एजेंडा, ताजे मिनिट्स, ताजे फोटोग्राफ्स, ताजे बाकीचे हे सगळें सिस्टमॅटिकली सगळे बुक्स ऑफ हे जे आसात एडमिनिस्ट्रेटिव्ह जे प्रोसेस केले तितले ते दवरूंक जाय. उपस्थिती ऑल इज संघटनेचो भाग. ताजे नंतर स्टेट ऑफिस बेरर जी आज बैठक जाली, स्टेट ऑफिस बेरर आमची प्रत्येक म्हयन्यान बसता ती बसूंक जाय. मंडळाच्यो मिटिंगे बसूंक जाय आनी हो सगळो जो संघटनेचो प्रक्रियेचो भाग आसा तो भाग वेवस्थीतपणे कार्यकर्त्यांपणे सकयल स्तरा पर्यंत पावपाक जाय. इतलो ताजो मागचो हेतू. म्युनिसिपल इलेक्शन येवपाचें आहा न्हू ताजेर डिस्कशन बीन काय जावंक एक असं की पार्टीच्या हातूंत भितर हांव काली उलयतां, आयजी उलयतां, प्रत्येक वेळा उलयतां की आमचो सदांच फोकस हो ऑर्गनायझेशन आसा, संघटना. आमची ताकद ही संघटना आनी मंडळ लेवलाचेर आसतले, बूथ लेवलाचेर आसतले, शक्ती केंद्र प्रमुख लेवलाचेर आसतले, पन्ना प्रमुख आसतले. ह्या ताकदीचेर आमी सगळीं इलेक्शनां जिखतात आनी आमी लोकांच्या दारान दारान वचून ज्यो उपलब्धी आसात त्यो उपलब्धी लोकांच्या दारां पर्यंत पावयतात. हें पयलींच्यान आतां पर्यंत चलिल्लें आसा. इलेक्शन हें माध्यम आमच्या खातीर एक टूल म्हणजे इन्स्ट्रुमेंट तो ज्याच्या माध्यमांतल्यान आमी सत्तेच्या निमतान लोक कल्याणा खातीर काम करप. आनी मेन हे पक्षाचो अध्यक्ष ह्या नात्यान आसतले किंवा आमचे बाकीचे सगळे ऑफिस बेरर आसतले, जनरल सेक्रेटरी आनी हे सगळे तांकां वेगळे वेगळे कामां दिल्लीं आसा त्या कामाच्या हातूंत भितर सगळे काम करतात.